हालीं जे पद्दतीन नावेली कशें जाता सगळ्यां भितर त्या लॉजीक दवरून आमी फुडें काम करपाक सोदता बाणावले ती आमी स्ट्रेटजी वापरून आमी फुडले पार्ट बाणावले कमळ हाडपाचो हो प्रयत्न आसता। नावेलीचो फॉर्म्युला बाणावले चलतलो म्हणटा चलतलो अवश्य चलतलो फुडले बाणावले हो कॅन्डिडेट हो रेसीक आसतलो कित्याक आयज क्रिस्तांव भाव मुस्लीम भाव आनी हिंदू भाव हे बीजेपी कडेन आयिल्ले आसा आनी बाणावले तर तें चालू आसा। Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. आज आमी बाणावले मतदारसंघाची जे मंडळ फॉर्म केला आनी नवीन मंडळ आसा ते डिक्लेअर करपाक लागून आमी हांगा हजर आसा। आमचे मदीं माजी मंडळ अध्यक्ष समीर बांदोडकर, माजी जनरल सेक्रेटरी पंढरी लोटलीकर आनी आतांचो तो प्रेजेंट म्हणजे आतां डिक्लेअर जावपाचो आसा तो मुकेश नायक। अशें हें नावेलीचें मंडळ बाणावलीचें मंडळ आमी हांगा डिक्लेअर करपाक लागून आमी हजर आसा। तेन्ना हांव मुकेशाक हांव विनंती करता तेणें हें आपलें जें मंडळ आसा तातूंत खंयची खंयची टीम आसा खंयचे कोणा पोस्ट आसा ते ताणें हांगा पत्रकारां वचून वाचून दाखोवचें। मुकेश नायक बाणावलेचो नवो अध्यक्ष तेणें निवडून केला म्हाका प्रभारी अध्यक्ष समीर बांदोडकर आनी जनरल सेक्रेटरी लोटलीकर स्वागत करता आनी आमी हांगाचेर उपस्थित पत्रकार बांदोडकर ते आमच्या कार्यक्रमाचेर स्वागत करता आनी हांव आतां तेंचें नांव सांगितलें कित्याक म्हजें नांव मुकेश नायक प्रेसिडेंट बाणावली कॉन्स्टिट्युएंसी आणि साईनाथ बांदोडकर जनरल सेक्रेटरी, सीमा शंके जनरल सेक्रेटरी, संजय उनूर वाइस प्रेसिडेंट, सुनील बांदोडकर वाइस प्रेसिडेंट, राजन बांडेकर सेक्रेटरी, दीक्षा नायक सेक्रेटरी, राजन सावंत मेंबर्स, पंढरीनाथ लोटलेकर मेंबर, नितेश मावर मेंबर, आतिश नायक मेंबर, बबन आचार्य मेंबर, रोहन जोवेकर मेंबर, संगीता विटेकर मेंबर, प्रणय चौधरकर, समीरा आचारी, विनोद कासकर, सिद्धांत गडेकर, स्नेहा शिरोडकर, सिद्धा नायक, शैलेजा गांवकर, श्रद्धा बांदोडकर, रजिता डिपस्टा, संदीप नायक, निलेश पंचोडकर, चेतन अवरे, विवेक मांजरेकर, वसुधर बनकप्पा, तन्मेश नायक, राजेंद्र नायक आणि अश्विनी बांडेकर ही आमची फुल कटिमान न्यू कमिटी काडलेली ह्या मेंबरांतल्या आसा कमिटीचे आणि आमी पयलींसून आमी हांव मंडळा भितर काम करता समीराच्या अंडर, समीर बांदोडकराच्या अंडर आणि आमचो जनरल सेक्रेटरी पंढरीनाथ लोटलेकर आणि सर प्रभारी सेक्रेटरी नायक आणि आमी पयलींसून बरें काम करून आयले आमच्या जाता तशें काम करून आणि आता हेच्या मुखार आमी चडांत चड बरें काम करून दाखयतले आणि 27 आमी आमचो आमदार निवडून हाडटले आणि हे आमच्या मना भितर आमी निश्चय केल्लेले आसा आणि हेच्या मुखार आमी खूब काम करतले। थँक्यू। बाणावलेन कितले मेंबर आहा टोटल? आमचे 31 मेंबरशिप आमचे ना आता प्रेजेंट ना बाणावले एक्चुअली आसा 3500 मेंबर जाल्ले आसा पूण आमगेलो जो प्रयत्न करतना आमी 5000चे पावता म्हणजे आमकां कितें आसा फुडली टार्गेट आमी दवरून आसा म्हणजे आमी बाणावले आतां 5000 क्रॉस करपाक सोदता। हालीं कितें जे पद्दतीन नावेली कशें जाता सगळ्यां भितर त्या लॉजीक दवरून आमी फुडें काम करपाक सोदता बाणावले आनी फुडले बाणावले हो कॅन्डिडेट हो रेसीक आसतलो आमचो ते सारकें। नावेलीचो फॉर्म्युला बाणावले चलतलो म्हणटा चलतलो अवश्य चलतलो कित्याक आयज क्रिस्तांव भाव मुस्लीम भाव आनी हिंदू भाव हे बीजेपी कडेन आयिल्ले आसा आनी बाणावले तर तें चालू आसा आनी ती आमी स्ट्रेटजी वापरून आमी फुडले पार्ट बाणावले कमळ हाडपाचो हो प्रयत्न आसतलो तेतूंत सक्सेस दितलो। फाल्यां वोटरूय साथ दितले आमची देवाची कृपा आसतली त्या दृश्टीन आमी जे मेळोवपाक शकता आनी शकतले
हो निश्चय आसा दृढ टीव्हीचो आमचो 2027 बाणावली बीजेपीची आसतली अशें म्हणटात. हां कितें म्हणटाले बाणावलीचो आमदार हो बीजेपीचो आसतलो 2027. 27 आसतलो हो आमचो प्रयत्न आसा. कॅन्डिडेट अशी शॉर्टलिस्ट आहा तुमच्या? ना कॅन्डिडेट कोण ना. आज कितें आसा आज बाणावले आमी प्रत्येक जो कार्यकर्ता आसा पळय एक कॅन्डिडेट न्ही एक पार्टीचो अध्यक्ष ह्या नात्यान काम करपाचें ठरयलां. कोणी आसो अध्यक्ष ह्या नात्यान काम करतले आनी फाल्यां तातूंत भितर कोण फिजिबल आसा ते आमी हें करून मागीर तो आमी डिक्लेअर करतले. बाणावले जे लोक हातूंच करता ते तशें ना आतां. आतां दृश्टीकोन बदल्लो आसा लोकांचो मतदारांचो बदललेलो आसा आनी लोकांक आज कितें आसा आज लोकांक मुखार आपलो डेव्हलपमेंट पळयता जाल्यार फक्त बीजेपी दिसता. बीजेपी शिवाय आनी पर्याय ना. ह्या दृश्टीन हांगा सगळीं कामां वेवस्थीत चालू आसा आनी आमकां पार्टीन हें दिलां तुमी बाणावले जात तितले फोर्स लाया. आमकां सीएम प्रमोद सावंता कडल्यान सुद्दां आमकां फिडबॅक मेळ्ळो आसा आनी ताणें आमकां सांगलां बाणावले हें बरें तुमी मेनटेन करा फुडले फावट आमदार हाडपाचो प्रयत्न हो आमचो आसतलो म्हणून. आता असेंब्ली इलेक्शन फुडें तेचे पयलीं आतां झेडपी इलेक्शन जावपाचें आहा हय आनी ह्या मतदारसंघान 2 झेडपी हे आसात मतदारसंघ. झेडपी लास्ट टायम कितें जालें लास्ट टायम झेडपीक आमी ट्राय केल्ली पण ऐन वेळार कितें जालें आमची ती स्ट्रॅटजी आमी वापरून करपाक सोदता पळय ती आमकां करपाक मेळ्ळी म्हणून आमी लास्ट टायम आमी कॅन्डिडेट दवरुना. पण आतां जो प्रयत्न आसा पळय आमी ते स्टडी करूनच आमी मुखारले हे स्टेप दवरलेले आसा. दोन्ही मतदारसंघात कॅन्डिडेट आसतात. दोन्ही मतदारसंघ. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.